Like, subscribe and get notified. Chief Minister Pramod Sawant has invited representatives of all 35 Tourist Taxi Operators Association to finalize the digital taxi policy. This policy was first accepted by the taxi operators, Chief Minister told media at the Lok Bhavan on Wednesday. There is need for safety, security and transparency, Sawant added. फाल्यां हांवें मेजर टॅक्सी एसोसिएशन गोंयांतली म्हणजे जे फाटले फावटी सगळे आसले तांकां हांवें डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाक सांगलां तितक्या टॅक्सी एसोसिएशनच्या हेडाक हांवें फाल्यांच्या मिटिंगेक तांकां आपयल्या. कोणाक जर मॅसेज पावूंक ना सुद्दां आसत जाल्यार ती पत्रकारांच्या कडल्यान पावयता. आमच्या डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टांतल्यान फोन केला. एप्रॉक्सिमेटली 35 टॅक्सी एसोसिएशन गोंयांत आसा. त्या सगळ्या जाणांनी फाल्यां थंयसर येवचें. आमी टॅक्सी ह्या इश्यूचेर सोल्युशन काडपाचें थारायलां आनी एडिजन फाटले फावटी तांकां सोल्युशन तें मान्य जाल्लें. बट तेंच्या कडेन एकदां उलोवन म्हणजे आमी ताका म्हणटा की डिजिटल टॅक्सी पॉलिसी इन शॉर्ट ती तांकां एकदां एक्सप्लेन करपाची आनी तेंच्या कडल्यान ती मान्य करून घेवन ती लॉन्च करपाची अशें थारायलां. त्या ती सेशनाच्या पयल्या दिसा फाल्यां 11 वरांचेर मंत्रालयांतल्या हॉलांत सगळ्या जाणांनी तितक्याच जाणांनी येवचें. म्हणजे पूर्ण एसोसिएशन न्ही, तेंचो 1 किंवा 2 मेंबर येयल्ले जाल्यार फाटले फावटी खूब जाण येवपाची गरज ना. म्हणजे 30 ते 35 लोक जे आहा पळय तेंच्यांनी येवचे, तांकां एक्सप्लेन करतले, तांकां दाखोवन दितले आनी इट इज गूड फॉर देम ऑल्सो, गूड फॉर द ट्युरिस्ट ऑल्सो. आनी अशा करून पुराय टॅक्सीचो प्रश्न सुटावो जावचो जेणे करून तेंचो बिझनेस हो तांच्या हातांत उरतलो. लोकांकूय हांगासर सेफ्टी, सेक्युरिटी आनी ट्रान्सपरन्सी हे 3 विशय जे आसा पळय न्ही टॅक्सीतले हे सुटावे जातले. आनी म्हाका दिसता तांच्यांनी फाल्यां येवचें हो तेंचें सगळें जाल्या उपरांत हो विशय सुटावो जाता. पॉलिसी फायनलायज जातली फाल्यां जावपाक जाय कारण ते त्या पॉलिसी खातीर एग्री जाल्ले आनी तेंचें म्हणणें आसा पळय न्ही त्याच पद्दतीन सरकारान ह्या इज करपा खातीर हें केलां.